मोगाचे आमच्या काळजात आमी दवरचे ताचे उदक सदांच मोगाचे आमच्या काळजात आमी दवरचे भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं आमच्या बापान आमकां आपयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या आमच्या बापान आमकां आपयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सोडवेस्पोड तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्यानो आईच्या मिसाचो विशय बापाची खोशी कोत्तात ती प्रमाणीकपण आनी विस्वाशीपण वेंगयतात हो सेवा धर्म आमकां जेजूची देख आपणावून प्रमाणीकपणाचें आनी विस्वाशीपणाचें जिवीत जियोंक उत्तेजन दिता जेजून आख्ख्या आपल्या जिवितांत बापाची खोशी केली खुर्सार मरोपर्यंत बापाक तो विस्वाशी रावलो आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालून ते ताका मानवता तसलें करूंक आईच्या मिसा बलिदानान आमकां कृपा आनी बळ मागुया प्रितीच्या इश्टानो बापाची खुशी करूंक आयज जेजूचो उलो आमकां जिवितान ल्हान ल्हान वस्तूंनी सदांच आमकां जाय तशें न्हय बापाक मानता ते भाशेन म्हजें आनी तुजें जिवीत जावंक आयज खेरीत सान फ्रांसीस शावियराचे मजतीन देवाची कृपा आमकां दर एकल्याक बावार्थान ह्या वेळार आमी मागुया सगळीं बरोबर म्हणून हांव पातकी सोड पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवाळ मोरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोड पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक आमेन प्रार्थुया जें कितें आमी मागोवंक हांगासर आयल्या ओगेपणी आल्ताराचेर हाडुया त्याच बरोबर मोरजेकारां कशी आमकां एक खेरीत बाग हें फावो जालां ह्या जाग्यार येवन हें मीस भेटोवंक आमच्या गांव पासत आमच्या कुटुंबा पासत बावार्थान सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन ह्या वेळार बापा मुखार आमचें मागणें आमी दवरुया सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आमच्या आदाराक येवन तुजें बोळ दाखय आनी आमच्या पातकांनी आडावन दवरलोलीं ती तुज्या मोगाची देणी आमकां वेगीं मेळो अशी कर हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन
इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसा जुदाच्या प्रांतान हे गीत गायतली. किल्ल्या वरी आमकां एक शार आसा. आमची राखण करूंक दुरीग आनी खोट सर्वेस्परान बांदल्यात. दारवटे उगडात. प्रमाणीक आनी विस्वाशी राष्ट्रांक भितर सोरूंक दियात. ताचें मन थीर, ते शांतीन जियेता, कित्याक ताचो विस्वार तुजेर दवरलेलो आसा. सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवरात, कित्याक सर्वेस्पर सदांच तोखता तसलें खडप. उंच दोंगराच्या माथ्यार कोटांत रावतल्यांक ताणें सोकला उडयल्यात. ते कोट तो मोडून उडयता, ताचें निसणटोण कोत्ता. ते मोडून ताचो सत्यानाश कोत्ता. ल्हानविकायच्या पांया तोळा, दुर्बलांच्या पावला खाला ते कोट मांडवतले. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माई मोग मितमेर नासलोलो. मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपान आसरो सोदल्यार अदीक बरें. राजकुराचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपान आसरो सोदल्यार अदीक बरें. जबाब, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडात. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलो. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. जबाब, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. कर सर्वेस्परा म्हजी सोडवण कर. कर सर्वेस्परा म्हजें जिवीत कर सुकेस्त. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत थावन आमी तुका सूख मागता. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. जबाब, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. शिवोर्तमानां आयकुपाक सगळीं उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर अजून तुमकां मेळटा, ताका सोदात. तो अजून लागीं आसा, ताका उलो करात. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सोडवेस्पोड तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजून म्हणलें, म्हाका सायबा सायबा म्हणून कोण स्वर्गाराच्यान भितर सरोचो ना, पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच स्वर्गाराज्यांत भितर सरतलो. देखून ही म्हजी उतरां आयकता आनी तांचे पोरमोणे चलता तो आपलें गोर खोरपार बांदलोल्या एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, हांव रायलें, वादळ येवन त्या घोरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलेलें. पूण ही म्हजी उतरां आयकून तांचे पोरमोणे चलो ना तो आपलें गोर
रेवेर बांदलोल्या एका पिसाट मनशा सारको. पावस पडलो, आवोर आयलें, वादळ येवन त्या घोरार मारलें आनी तें मोडलें आनी कशें म्हूण तें कळसून पडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानू, गेल्ल्या वर्सा सिरिया गांवांत एक भुंयकाप जाली, अर्थक्वेक. आनी इतलें निसणटण जालें, जायतो लोक मेलो. पूण ही भुंयकाप जाल्या ताचें एक चित्र म्हटल्यार एक ल्हान सुपुल्लें चेडूं जालें. द फेस ऑफ दिस अर्थक्वेक वॉज दिस लिटल यंग गर्ल, 5 year old, 5 वर्सांचें भुरगें, जिनन ह्या नांवाचें. आनी ह्या चेडवान कितें केलें तर? ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यान अशें केलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेन्ना तांचें घर मोडोन पडलें, तांचीं घरांतलीं 5 भुरगीं आनी ताचो आवय बापूय ह्या संवसाराकून तल्लीं, मेलीं. आनी दोगां सुपुल्लीं भुरगीं त्या घरांतलीं, हें भुरगें 5 वर्सांचें जिनन आनी ताचो 1 वर्साचो सुपुल्लो भाव, दोगांय जिवीं उरलीं. पूण कशीं? तांचेर एक इमारत पडली. अ वॉल वॉज एक्चुली क्रशिंग देम. आनी ही इमारत पडलेले कोडे प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेन्ना रेस्क्यू टीम तांकां सोडोवपाक पावली तेन्ना ते पळोवन अजाप जाले. हें ल्हान सुपुल्लें भुरगें 5 वर्सांचें आपल्या एके भाशेन खांक्यांत घेवन, म्हणजे आपल्या भावाचेर हात दवरून ताका एके भाशेन ताची राखण करतालें. शी वॉज प्रोटेक्टींग द लिटल वन. आनी ओदीक तांकां तोटाकूंक जालें जेन्ना तांकां घुमून आयलें की ह्या भुरग्याच्या पांयांत एक आयर्न रॉड गेलोलो आसा. इतलें तें दुकान आसलें. पूण तरी आसतना ह्या कोश्टांनी आनी ह्या दुकान पासून आपलें चिंतीन आसतना आपल्या भावाक वाटावपाक हें ताचें धोरण जालें. एन्ड दिस न्यूज स्प्रेड लायक वायल्ड फायर. सगल्यांक हें जेन्ना हें दृश्य पळयलें, प्रितीच्या भयणी भावांनो, असल्या आकांतांत आनी ह्या कोश्टांनी पासून ह्या भुरग्यान एक मनीसपण दाखोवन दिलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कित्याक केलें गा ह्या भुरग्यान? हो विचार न्हू, सादें. आवय बापायन जें कितें ह्या भुरग्याक शिकयलें तेंच ह्या भुरग्यान केलें. घडीक आवय बापायन त्या भुरग्याक सांगलेलें आसतलें, पळय तूं व्हडलें आतां, आनी तूं व्हडलें म्हणटकूच जाणा जा, हो ल्हान सुपुल्लो भाव आसा तो, ताका तुवें सदां सांबाळूंक जाय, प्रोटेक्ट करूंक जाय. प्रितीच्या भयणी भावांनो, पळयात न्हय, आवय बापायची खुशी केली आनी आवय बापायची खुशी करता आसतना ह्या भुरग्यान देवाची खुशी केली. आनी देवाची खुशी करून कांय बरे भाशेन विस्वाशीपण जावं आपल्या आवयक जावं देवाक तिणें दाखयलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज शुभ वर्तमान जेजू दोगां मनशांची खबर सांगता. दोगां मनशांनी देवाचें उतर आयकलें. बरें करून आयकात आं, तुमी आयकतात न्हू, आनी खूंय पावोंक ना न्हू. म्हाका आयकात आं. दोगां मनशांनी देवाचें उतर आयकलें आनी कितें घडलें? दोगांयनी देवाचें उतर आयकोन प्रितीच्या भयणी भावांनो ते घर बांदूंक गेले. एकलो बांदता आसतना जें कितें ताणें आयकलेलें न्हू, तेंच त्या प्रमाणे आपलें घर खोडपाचेर बांदलें. दुसरो गेलो, जें कितें आयकलेलें तें भेऱ्या कानार घेतलें आनी सरशेवटी गेलो आनी आपणाक जाय ते भाशेन ताणें केलें. प्रितीच्या इश्टांनो, आयचें ही मॅसेज न्हू सादी. जेजू कितें म्हणटा? देवाचें उतर आयक हो पयलो पावंडो, पूण दुसरो पावंडो भोव म्हत्वाचो. देवाचें उतर पाळ. दॅट वीच यू हियर मेक शुअर इम्प्लिमेंट इट, लिव इट, नाजाल्यार ओमत्या कोळशार उदक. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जायते फावटी न्हू शेरमांव केलो म्हणटकूच लोक येता आनी म्हणटा, फादर शेरमांव बरो जालो. पूण प्रितीच्या भयणी भावांनो, हांव रावतां त्या दिसाक जेन्ना कोणी येतलो आनी म्हणटलो, फादर तुवें शेरमांव सांगला तो म्हाका लागलो. आतां हांव चिंता, फादर जें तुवें कितें सांगलां न्हू, हांव घरा हांव वेतली आनी तें म्हज्या जिवितांत वेव्हारांत घालतली म्हणून. तेन्ना की प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या उतराक अर्थ मेळटा, हें उतर जिवाळ जाता. ह्या दिसांनी कितलो लोक
गोंयां पावून सोल्ला आमी आयल्या आनी 3 तारखेर पेपराचेर दिलेलें सुमार हुंय 3 लाख जालो ह्या दिसांनी जो लोक हांगासर गोंयां येयला. म्हाकाच कितल्या जाणांनी म्हटलें फादर हांव कितले पावटी गेलां 3-4 पावटी जाल्यो म्हाज्या आतां एकदम बरें जालें. थोड्या जाणांनी घोडेक सगळीं नोयनां केल्या आसतलीं आनी ह्या नात्यान सगल्यांनी आमी घोडेक रेलिकेचो उमाव घेतलो. एकदम बरें केलें. पूण आतां विचार ह्या रेलिकेचो उमो घेवन हांव घरा वचोन हांवें त्या उपरांत ज्या भावा लागीं हांव उलयना न्हू त्या भावाक वेंग मारली काय हांवें, त्या भावाचो उमो घेतलो काय हांवें.